नमस्कार. ऐकूंक येता फाटल्यान? म्हजें घर ह्या योजनेचो शुभारंभ करपा खातीर आज हांव वाळपय आनी पर्या मतदारसंघात आयलां. म्हज्या बरोबर आमच्या राज्याचे आरोग्य मंत्री विश्वजीत राणे, पर्येचे आमदार राणे, त्याच बरोबर व्यासपीठाचेर आशिल्ले आमचे ॲडिशनल कलेक्टर, डेप्युटी कलेक्टर मामलेदार, जिल्हा पंचायत सदस्य, सरपंच, पंच आनी म्हज्या वाळपयकार मोगाळ भयणीनो आनी भावानो, समोर आशिल्ले पत्रकार. पत्रकाराचो रोल खूब व्हडलो आसा. ही म्हायती सगळ्या पर्यंत जर पावोवपाक जाय, म्हाका दिसता उदय आसतलो, मोटे आसतलो, ह्या सगळ्या सिनियर पत्रकारांनी म्हायती वेवस्थीत जर लोकां पर्यंत पावयली. आतांच बाब विश्वजीत राणे उलयताले, तर तांणी उलयता आसतना सांगलें की 100% लोकांक म्हजें घर ह्या योजनेचो फायदो मेळपाक जाय. सगळ्यात पयली तांकां दोगांय खातीर त्या खातीर ताळयो मारा. कारण आमदारान इनिशिएटिव्ज घेतल्या शिवाय, मंत्र्यान इनिशिएटिव्ज घेतल्या शिवाय 100% ही योजना लोकां पर्यंत पावूंक शकना. हांव म्हाजें भाशण फक्त म्हजें घर ह्याच योजनेच्या आधारीत करतलो. ताच्या व्यतिरिक्त हांव एकूय शब्द हेवटेन तेवटेन मुद्दाम म्हणून उलयना. हांवें इतक्याच खातीर सांगलां कारण म्हजें घर ही योजना अजुनूय बी बऱ्याचशा लोकांक ताजो फायदो कितें, आतां कितें आनी फुडल्या जनरेशनाक कितें तो अजुनूय थोड्या जाणांच्या लक्षांत येना. हांवें जर तुमकां विचारलें तुमचें घर कायदेशीर आसा हें सांगपी डॉक्युमेंट तुमच्या कडेन कितें आसा, पंचायतीच्या हावस टॅक्स रिसिप्ट सोडली जाल्यार तेज्या व्यतिरिक्त कितें आहा, आनी कितें आसा आनी कितें? थोड्या जाणां कडेन कितें आसतलें तेंय सांगता हांव. 1/14च्या उताराचेर हावज ओन बाय कोण तरी विश्वास गांवकार, कोण तरी आनी कितें 1/14च्या उताराचेर हावज ओन बाय म्हूण आसतलें. हाज्याय व्यतिरिक्त कांयच आसचें ना. हे 2 डॉक्युमेंट थोड्या जाणां कडेन थोड्या जाणां कडेन एकूच डॉक्युमेंट आसा, म्हणजे हावस टॅक्स रिसिप्ट. लायट बील आनी उदक बील हो घराचो डॉक्युमेंट न्ही. मागीर तुमचें घर हें तुमचें, म्हणजे म्हजें घर हें म्हजें कशें जालें? फक्त कायद्यान जर पळोवंक गेलें हावस टॅक्स रिसिप्ट आसलें म्हणजे घर म्हजें जायना. आतां नवें जो घर बांदता तो आपलो प्लॉट विकत घेतल्याचे तेडे सेल डीड आसतलें, तो कन्स्ट्रक्शन लायसन घेतलो, ताज्या उपरांत तो ऑक्युपन्सी सर्टिफिकेट घेतलो आनी हे सगळ्या डॉक्युमेंटाची फायल तेज्या कडेन आसतलें तेन्ना तेजें घर हें म्हजें घर म्हणून तो हक्कान सांगूंक शकतलो. आनी ताकाच लागून ही योजना कित्याक आयली तें हांव मुद्दामून सांगता आनी कळपाक जाय आमकां. तुमी जर पळयशात 1961 गोंय स्वतंत्र जालें, आज 63 वर्सां पुराय जालीं. गोंयांत लोक सुशेगाद रावत आशिल्ले, कोणाची कटकट नाशिल्ली. पण आत्तां थोडे जाण अशे तयार जाल्या की एकामेकाचेर केसी घालपाक लागल्या. शेजारी शेजाऱ्याचेर घालता, आपल्याच घरचो आपल्याचेर घालता आनी एखाद्याचें घर मोडपाक येता. जेन्ना एखाद्याचें घर मोडपाक येता, तुमी फाटले फावटी तो पर्वरी मतदारसंघाचो एक व्हिडिओ व्हायरल जालो, तो कदाचित पळयला आसतलो. मोडपाक कोण गेलो? मोडपाक गेलो म्हजो डेप्युटी कलेक्टर. वांगडाक कोण आशिल्ले? म्हजे पुलीस, मामलेदार आनी PWDचे ते JCB म्हणून घर मोडलें. गाळी कोणाक सोवल्यो? कोणाक सोवल्यो गाळी? सांग व्हडल्यान मरे. सरकाराक सोवल्यो, CMाक सोवल्यो, मंत्र्यांक सोवल्यो. आतां हवाळपैन म्हणलें जाल्यार विश्वजिताक सोवतले, म्हाकाय सोवतले, ऑफकोर्स सोवतले. म्हाज्या मतान आतां गोंयभर खंयसरी म्हणलें जाल्यार CM आनी तो आमदार म्हणटले, हांगा म्हणलें जाल्यार CM आनी विश्वजीत म्हणटले, दोगांयनी मेळोन मोडला म्हणटले. पण आमकां घरां मोडपाची ना, आमी कोणाचें घर मोडुना. घर मोडलां हायकोर्टाच्या ऑर्डरी खातीर. डेप्युटी कलेक्टराक थंय वचून उबो रावता, तो जर वचूंक ना जाल्यार तो भितर पडटलो. परत सांगता हांव की ताका कोर्टाची ऑर्डर तो जर इम्प्लिमेंट करिना जाल्यार तो भितर पडटलो. आमकां कोणाचेंच घर मोडपाचें ना. आमकां लोकांचें एक तर घर बांदपाचें आसा नाल्यार आसलेलें घर कायदेशीर करपाचें आसा. म्हणून म्हजें घर ही स्कीम आसा, त्या खातीर आमी हांगा आयला. आतां म्हजें घर हें सांगता आसतना कितल्या पद्दतीन, हे कदाचित तुमी व्हिडिओ पळयले जाल्यार म्हाका खबर ना, थोडे जाण पयलीं आयला तेंच्यांनी कदाचित पळयला आसतलो. ह्या घराक विरोध कोणी केलो? कोणी केलो विरोध? अपोजीट पार्टी. कोण अपोजीट पार्टी रे? कोण उलयताले ते? रातच्या 11 वरांचेर विधानसभेन डिस्कशन सुरू आशिल्लें. मॅडमी फेवरान उलयल्या, म्हणजे ह्या बिलाच्या फेवरात सगळे जाण उलयल्यात. ओके, त्या खातीर ह्या विरोधाक अपोजिशन पार्टी म्हणजे कोण? कोण अपोजिशन पार्टी? काँग्रेस. आनी कोण? RG. आनी कोण? आप. आनी कोण?
हे चारूय लोकांची घरां कायदेशीर जाल्ली नाका. भारतीय जनता पार्टीच्या सरकाराक घरां कायदेशीर जाल्ली आसा म्हणून इतक्या व्हडा संख्येची हांगासर आयल्या. जे विरोध करताले तांकां रातच्या 11 वरांचेर हांवें सांगलें कितें म्हणून, ऐकात तुम्ही आमी तो कायदो केला, आमी बेश्टी घरां कायदेशीर करिना, आमी म्हजें घर म्हणपी 4 कायदे एकत्र हाडल्या आनी कायदो केला. आनी तो कायदो आमकां लोकांक समजून सांगपाक जाय. ते तांकां सांगलें विधानसभेत डिस्कशन करात, एक जायसर उलयात, आमची तयारी आहा. तुमकां विचारपाक जाय तितके प्रश्न विचारात, आमी उत्तर दिता. कारण अरे सामान्य मनशाक जो वर्सान वर्सां रावता ताजें घर जर आयज कायदेशीर जाता नाजाल्यार ना तुमकां ना भायल्यांची घरां करपाक जाय म्हणून. हांगा आसा ते कोण, हांगा हे जमल्या ते कोण, सगळे आमचे वाळपय आनी सत्तरीतले भाव आनी भयणी, उजगांवांतले भाव आनी भयणी. हांगा म्हाका दिसना म्हणजे हार्डली कोणी 1-2% आसतलो. 28 फेब्रुवारी 2014 पयलीं जेणी कोणी येवन गोंयांत घर बांदलां, जाका 15 वर्सां 28 फेब्रुवारी 2014 पयलीं, म्हणजे आज जवळपास 30 वर्सां पुराय जाली. आनी तेणी जें घर बांदलां तें घर कायदेशीर करपा खातीर सरकारान हो कायदो हाडला. वेगवेगळ्या जमनीचेर आसतले, हांव उलयतां, हांव डिटेलान उलयता आसतना त्या खातीर सांगलां हांवें. पण हांच्या पोटान कित्याक दुखप. अरे तुमी जर करूंक ना आसत जाल्यार कोण करता ताका सपोर्ट तरी करात. हांव म्हणटा सपोर्ट करिना आसत जाल्यार डिस्कशन करात. अरे एका फुडें एक बील पिनून उडयता, विधानसभेत गाडी चवता आमकां, विधानसभेच्या भायर सांगतात की तुम्ही हाडला ते नात म्हणून, सरकार लोकां खातीर न्हूच म्हणून. अरे हांगा येयले ते लोक कोण. हांव प्रत्येक कडेन फॉर्म घेवंक वयता, थंयसर कोण तरी गावडे येता, कोण तरी खरवत येता, कोण तरी फातर्फेकार येता, कोण नायक येता, कोण फ्रेंडांडीस येता. हे लोक कोण. अरे मूळ गोंयकार, ते गेली कितलीशींच वर्सां जाली गोंयांत रावतात आनी ताका कितलीशींच वर्सां जाली आज तांकां प्रॉब्लेम जावपाक लागल्या. बारीक बारीक गजालीचो प्रॉब्लेम जावपाक लागला. घर रिपेर करूंक वयता जाल्यार प्रॉब्लेम जावपाक लागला. घर सारकें करूंक मेळना, हे प्रॉब्लेम ताका सतयतात. म्हणून म्हजें घर ही स्कीम आनी म्हजें घर ह्या स्किमीच्या अंतर्गत ताकाच लागून मनशाचें घर कायदेशीर जावचें म्हणून आमी हाडलां. मनीस जल्माक येता आसतना कांयच घेवन येना आनी मनीस वयता आसतनाय बी कांय घेवन वचना. मनीस आयुश्यान फक्त एकूच घर बांदता, तो रीण काडून बांदता, कोपरेचे पयशे घेवन बांदता, आपलें सगळें कितें आसा ना तितकें दवरता आनी घर बांदता. 10-12 लाख रुपयाचें बारीकशें घर बांदता. आनी तें बांदल्या उपरांत जर फाल्यां सकाळीं जर ताका एक नोटीस आयली न्ही पंचायतीची सुद्दां, तुजें घर इल्लिगल म्हणून, तेजो प्रेशर वाडटा, ताका हार्ट अटॅक येता, ताका एडमीट जावता. हांव खोटें सांगना, तुमी मुद्दामून पळयात. जेन्ना 12 लाख रुपयान म्हणून जेन्ना एक घर बांदता, रीण आसता आनी एखादी जर कोर्टाची नोटीस येत जाल्यार तेजी परिस्थिती कितें जाता तेजी लक्षांत घेयात. आतां बांदलें आसतलें घर, हांव म्हणटा आपलें घर आसलें, आपली फॅमिली वाडली, सायडीक आनी एक घर बांदलां आसतलें, हय कोमुदिदाद जागेन आसतलें, रेव्हेन्यू लँडान आसतलें, आल्वारान आसतलें, बांदलां आसतलें. हांव ना म्हणना. जर बांदूंक नाका आसतलें तेन्नाच्या सरकार तेन्ना हाडूंक जाय आशिल्लें. हाडूंक ना जाल्यार तें आतां कायदेशीर करपाक जाय. अरे आतां जर कायदेशीर तें घर जालें ना आनी आतां जर मोडलें जाल्यार ते लोक खंय वयतले. तेंच्यांनी खंय वयचें. आनी बांदलेलें इतक्या पयशांचें घर हें मोडचें जर पडलें आसत जाल्यार तेंच्यांनी रस्त्यार येवचें. मागीर त्या घराचो रितसर हांवें त्या खातीर म्हटलां आमी म्हजें घर ही स्कीम हाडटा आसतना ताजेर 2-3 फावटी कॅबिनेटांत डिस्कशन केलां. मंत्र्यांच्या मदीं आमी उलयल्या, पार्टीच्या मदीं आमी उलयल्या, आमी ही कित्याक हाडटा. आनी ताकाच लागून ताज्या उपरांत विधानसभेत वेवस्थीत रित्या हें बील इंट्रोड्यूस केलां. आनी हें बील इंट्रोड्यूस करता आसतना तुमी मुद्दामून हांवें कित्याक सांगलें तर ह्या लोकांनी अक्षरशः विरोध केला विधानसभेत आनी विधानसभेच्या भायर. आनी पयर दिसता केन्ना तरी आमी सगळे एक आसा म्हणून हात बीत वयर करून कोण्याक आमची घरां आडोवपा खातीर एक आसा ते. जी कायदेशीर घरां जाता पळय न्ही ती आडोवपा खातीर एक जाल्यार ते. ती एक गजाल लक्षांत दवरपाक. हांगाय बी कोण आसतात विरोधान शेवय मारपी आसतले. पण एक गजाल जे निव्वळ आमकां घरां जी रेग्युलरायज करपाक जाय ही एक गव्हर्मेंट लँडांतली म्हणजे गव्हर्मेंट आसतली, रेव्हेन्यू लँड आसतली, आल्वारा लँड आसतली, ह्या जाग्यावेली घरां आमकां कायदेशीर करपाक जाय. दुसरें आमकां कोमुदिदाद जागेंतली घरां ही आमकां कायदेशीर करपाक जाय. आमकां कायदेशीर करपाक जाय जवळपास 20 पॉयंट प्रोग्राम हातूंतली घरां आमकां कायदेशीर करपाक जाय. 1972च्या पयलींचें घर जें बांदलेलें आहा तें आमकां कायदेशीर करपाक जाय. आमकां रिहॅबिलिटेशना खातीर बांदलेलीं घरां, आमच्या अंजुना धरण बांदलें थंयच्यान आमकां प्लॉट दिले, बट ते प्लॉट घडये कदाचित अजुनूय नांवार जावंक ना, ताचें म्युटेशनाचेर नांव वेरियस प्रॉब्लेम्स आसात. ती घरां आमकां कायदेशीर करपाक जाय. आनी ही जर घरां आमी आत्तां कायदेशीर केली नासत
जाल्यार केन्ना तरी कोणी केस घातली काय ती घरां ही डेमॉलिश जावपाक शकता हो भंय उरता. सगळ्यात पयली 1972च्या पयलींची घरां हांव 1972च्या पयलीं इतकेंच सांगता. म्हणजे पुर्तुगीज काळा पासून जे घर असले ते मातशें सारकें केलें, मातशें मोठें जालें. 1972 शेवटचो सर्वे जाल्लो, एकदांच जाल्लो, ताज्या उपरांत परत जावंक ना. म्हजो जन्मय जावंक नाशिल्लो, हांव कळपाक जाय म्हणून सांगता. 1972 पयलो आनी शेवटचो सर्वे जालो आनी तेकाच लागून सर्वे कसो जालो, थंय सर्वे पर्टिक्युलरली फिल्डार आयले. हें घर कोणाचें? हें घर कोण वासू गांवकार, तेजें नांव बरयलें वासू गांवकार. थंय मार्क केलें प्लॅनार. आतां प्लॅन काडून पळयात, तेजें घर मार्क आसा. 1/14च्या उतार्यान नांव घातलें. जागा कोणाची आसूं, कदाचित ती भाटकाराची आसतली, कदाचित ती गव्हर्मेंटाची आसतली, कदाचित ती आलवारा आसतली. म्हणून हांवें सांगलें आलवारा किंवा भाटकाराच्या जागेत असलेलें घर सुद्दां, आलवारा जागेत कितल्या जाणांची घरां ते हात वयर करात. आलवारा जागेत गव्हर्मेंटाच्या लँडात कितल्या जाणांची घरां ते हात वयर करात. गव्हर्मेंटाच्या जागेत, भाटकाराच्या जागेत कितले जाण ते हात वयर करात. आनी 20 पॉयंट प्रोग्राम कोमुदिदाच्या जागेत कितल्या जाणांची घरां ते हात वयर करात. कोमुदिदात उसगांव त्यांनी हांव सगळ्यात कोमुदिदात म्हाका दिसता वाळपय उसगांवान चड आसा. 1972च्या पयलींची घरां, ह्या घराक हांवे बद्दल सांगला तसो फक्त एकूच डॉक्युमेंट म्हणजे रिसिप्ट सोडली जाल्यार तांच्या कडेन कांयच ना. आनी 1/14च्या उतार्याचेर हावज ओन बाय म्हणून हें फक्त बरयल्लें आसतलें, ताज्या व्यतिरिक्त कांयच ना. हें घर कायदेशीर करपा खातीर तुमकां 2 फॉर्म भरपाक जाय. एक फॉर्म जो भरून डेप्युटी कलेक्टरा कडेन दिवपाचो आमच्या, ज्या फॉर्माक तुमकां फक्त 3च डॉक्युमेंट लावपाक जाय. एक तुमची हावज टॅक्स रिसिप्ट, दुसरो 114 फॉर्म जाचेर तुमचें हावज ओन बाय म्हणून आज्याचें नांव लायिल्लें आसतलें, XYZ किंवा बापायचें नांव लायिल्लें आसतलें. आनी तिसरो डॉक्युमेंट तुमच्या प्लॅनाचेर तुमचें घर मार्क केल्लें आहा तें. हे 3 डॉक्युमेंट लायल्या उपरांत आमच्या डेप्युटी कलेक्टरा कडेन फॉर्म दिल्या उपरांत डायरेक्टली जितकी मार्क केल्ली तुमचें घर आनी घरा भोंवतली 2 मीटर जागा ही डायरेक्टली क्लास 1 सनद ही तुमकां मेळटली फक्त 1000 रुपया भरून. कितले? फक्त 1000 रुपया भरून. जायी काय नाका? जायी जाल्यार म्हज्या बरोबर भारत माता की नेडान भारत माता की. जाल्यार ही फक्त 1000 रुपया भरून तुमकां कसलीच कटकट नासतना फक्त 1000 रुपया भरून जमीन तुमच्या नांवार जातली क्लास 1. दुसरो जो तुमकां फॉर्म भरपाक जायो तो तुमकां डायरेक्टली ती क्लास 1 सनद घेवपाची आनी पंचायतीन फॉर्म भरून दिवपाचो. सेम वे क्लास 1 नवीन फॉर्म पंचायतीन भरून दिवपाचो, ताका ती क्लास 1 सनद लावपाची, हावज टॅक्स रिसिप्ट लावपाची, इलेक्ट्रिकल बील लावपाचें आनी पंचायतीन दिवपाचो. पंचायतीन दिल्या उपरांत तुमचें घर ह्या सर्वे नंबरान आसा, ह्या सर्वे प्लॅनाचेर आसा, तें घर कायदेशीर घर म्हणून फक्त 1000 रुपया भरून दिल्या उपरांत तें कायदेशीर घर जातलें हें हांव ठामपणे सांगता. जावंक जाय काय नाका? जावंक जाय काय नाका? जावंक जाय जाल्यार म्हाज्या बरोबर भारत माता की. तें घर कायदेशीर घर जातलें. हे दोनूय फॉर्म घेवपाक फाल्यांच्यान गडबड करून वचपाची गरज ना. जाल्यार आत्तां एकदांचे फॉर्म घेतले आनी फाल्यांच्यान डेप्युटी कलेक्टराच्या ऑफिसान धांवशात आमकां आयजूच भरून दी म्हणून. आतांच तुमचे आमदार आनी मंत्री बाब विश्वजीत राणे हांणी सांगला त्या प्रमाणे कोणाकूच गडबड करपाची गरज ना. आमी वाळपय आसतले किंवा पर्या आसतले हे कॅम्प आमदाराचें ऑफिस आनी आमच्या डेप्युटी कलेक्टराचें ऑफिस हांगासर बसलेले सरपंच पंच हे पंचायत लेवलाचेर आमचे डेप्युटी कलेक्टर्स येवन हे सगळ्या जाणांचे फॉर्म भरतले. प्रत्येकाक सगळ्या जाणांचे फॉर्म भरतले. थंयसरूच ताका जो एफिडेविट मारपाक जाय तो एफिडेविटाचो फॉर्मेटूय मेळटलो आनी तुमच्या आमदारान थंयसर तेजे आयदर थंयसर एडवोकेट नोटरी करचें पडलें आसत जाल्यार तोय पंचायतीनूच एवेलेबल करून दितले, जेणे करून तो रेग्युलर फॉर्म भरचो पडटलो. हेका 2 गजाली इम्पॉर्टंट आनी सगळ्यांक कॉमन. भितरली एक गजाल 28 फेब्रुवारी 2014 पयलींची सगळ्या जाणांक रेजिडंट सर्टिफिकेट काडपाक जाय. ओके, 1972च्या पयलींच्या घरांक नाका तें सोडून बाकीच्यांक. आनी दुसरें एफिडेविट मारपाक जाय. ओके, हें जालें 1972 पयलींचें घर. दुसरें गव्हर्मेंट लँडा वयलें घर. गव्हर्मेंट लँड हितूर आलवाराय लँड आयली आनी रेव्हेन्यू लँडूय आयली. जितक्यो गव्हर्मेंटाच्यो लँड आसा त्या सगळ्या गव्हर्मेंट लँडा वयलें घर तुमचें घर आनी त्या घरा भोंवतली 2 मीटर जागा म्हणजे मॅक्झिमम 400 स्क्वेअर मिटर जागा. म्हणजे हांव परत एकदां सांगता, घर आनी घरा भोंवतली 2 मीटर जागा
400 मिटर म्हटल्यार म्हणून आतांच वचून वाडयशात कंपाऊंड वॉल बीन सोमतोच जाल्यार वांगडाच म्हणून चल सीएमान सांगला 400 मिटर म्हणून ती कंपाऊंड वॉल वाडोवन सायडीकच्या वांगडा झगडी करशात. जरी घर आनी घरा भोंवतली 200 तो 400 जायना जाल्यार 300च. ओके 400 जायना जाल्यार 300 म्हणजे 2 मिटर जर धरलो जाल्यार पोरूस सगळ्यांचें वाडटलें फाटल्यानच्यान. ओके ते न करता घर आनी घरा भोंवतली 200 मिटर जागा गव्हर्मेंट लँडा वयलो फॉर्म भरपाक जाय. ताका एक एफिडेवीट दिवपाक जाय. तोय फॉर्मेट तुमकां आयच्यान तुमच्या पंचायतीनी अवेलेबल आसतलो. कदाचित तो तुमी एफिडेवीट करून दवरल्यार जाता. ह्या एका रेजिडन्स सर्टिफिकेट इज कंपल्सरी आसा. हें जेन्ना तुमी भरून दितले हांगासर परत म्हणजे आयदर ती गव्हर्मेंट लँड आसूनी किंवा कोमुनिदाद लँड आसूनी आमी फुकट कोणाक दिना. हांव परत एकदां सांगता आमी फुकट एकाय मनशाक दिना. बरेच जाण जर आमचेर आरोप करता आसत आमी सरकाराची लँड वाटीत सुटल्या म्हणून ना. आमी मिनिमम रेट त्या मनशा कडल्यान घेता. आतां मिनिमम रेट म्हणजे कितलो? सर्कल रेट वाळपयतलो मॅक्झिमम टू मॅक्झिमम 50 रुपया आसा. म्हणजे तेन्ना आशिल्लो 50 रुपया पर्यंत. फॉर एग्जाम्पल वाळपयतल्या ठाण्यान पंचायतीन जर तुमी तुमकां घर आसा आनी घरा भोंवतली 300 मिटर जर जागा तुमकां विकत घेवपाक जाय म्हणजे सरकार तुमकां क्लास 1 दितलो आसत जाल्यार 300 मिटर जागेचो म्हणजे 5-15 रुपया भरून ती जमीन डायरेक्टली तुमच्या नांवार जातली. परमनंटली तुमकां कसल्योच कटकटी उरच्यो ना. ही आतां क्लास 1 सनतीचो फायदो कितें तेंय सांगता हांव. ही जेन्ना जमीन तुमच्या नांवार जातली तुमकां जाय जाल्यार हावजींग लोनूय घेवपाक मेळटलें. तुमकां ग्रावंड प्लस 1 घर बांदपाक जाय तेन्ना रितसर परमिशन ह्यान फुडें पंचायती दितल्यो. आपली जशी फॅमिली वाडटा तशें घर जर मोटें करपाक जाय जाल्यार ते इल्लिगल रित्या घर वाडूंक शकना. ते लिगल रित्या जर वाडपाक जाय आसत जाल्यार ग्रावंड प्लस 1 घर बांदपाक तेंय प्रोविजन मेळटलें. हें जाल्यार रिगार्डींग गव्हर्मेंट लँड. कोमुनिदाद लँडाचेर ज्यांची घरां आसा विशेश करून म्हाका दिसता 70 आमच्या कोमुनिदाद कमी आहा. वाळपयन उजगांवांत कोमुनिदाद जास्त आसा. कोमुनिदाद लँडात आसलेल्या घरांक 28 फेब्रुवारी 2014 पयलीं जेणी घर बांदलां ताका तेजें घर आनी घरा भोंवतली 2 मिटर जागा मॅक्झिमम 300 स्क्वेअर मिटर जागा ही कोमुनिदाद लँडान ताका मेळटली. क्लास 1 मेळटली. परत ताची सनत ताच्या नांवार जातली. कोमुदादीच्या पदाधिकाऱ्यांक आमी रिक्वेस्ट करता तुमी वचून रिक्वेस्ट करा. तुमचो मंत्री बाब विश्वजीत राणे हाणेंय रिक्वेस्ट केला. म्हाका दिसता डांगी तुळशीदास प्रभू हांगा आसा तेच कोमुदादी कडल्यान एनओसी घेवन दितले. तांच्यांनी तेंच्यो एनओसी घेवन दिवच्यो. हांव हें मुद्दामून सांगता कारण बद कमिटीन ना तो तूं कोण आहा कमिटीन? अच्छा एनी हांव कोमुदादीन जो कोण आसा त्या कोमुदादीन सगळ्या जाणांक एनओसी दिवच्यो ही म्हजी तुमकां सगळ्या कोमुदादीक रिक्वेस्ट आसा. दिवच्यो काय ना? दिवंक जाय काय नाका? सरकार जर रिक्वेस्ट करता जाल्यार आमच्या पदाधिकाऱ्यांनी तांकां रिक्वेस्ट करची. हांव कित्याक सांगता कोमुदादीन तेंच्यांनी जेन्ना घरां बांदल्या XYZ कोणाक तरी कितें तरी पयशे दिले आसतले. कोणी फुकट दिवंक ना. कोणीच फुकट दिवंक ना. आनी तेन्ना जरी तेंच्यांनी पयशे दिले आसत जाल्यार आमी परतूय बी कोमुदादीक पयशे दिवपाक लायता. आमी आतां फुकट म्हणना. तेन्ना पयशे दिल्या ते दिवनी. आतां परतूय बी पयशे म्हणजे सर्कल रेटा प्रमाणे जर 2000 सालान घर बांदलां याद करात 2000 सालान म्हणजे 25 वर्सां पयलीं घर बांदलां आसतलें. 2000 सालान जर घर बांदलां तेन्ना जर सर्कल रेट 100 रुपया आसत जाल्यार 300 स्क्वेअर मिटराचे पयशे मॅक्झिमम टू मॅक्झिमम ताका 20% पेनल्टी जे 120 रुपया म्हणजे 120 रुपया पर स्क्वेअर मिटर प्रमाणे 300 स्क्वेअर मिटरचे पयशे फारीक करपाचे. चडांत चड 36,000 रुपयांक तो प्लॉट ताज्या कंप्लिटली नांवार जातलो. क्लास 1 ऑक्युपन्सी जी आसा पळय न्ही कोमुदिदांतल्या जागेन रावपी लोकांकूय बी मेळटली. हांव ठामपणे सांगता. मेळोंक जाय काय नाका? कोमुदाद दितली काय ना? दितली. दिवपाची बरी गजाल. तुमची कोमुदिदाद दिवपाक रेडी आसा. ही एक बरी गजाल आसा. ही जालें कोमुदिदाद लँडांतलें घर. तिसरें म्हाका दिसता 20 पॉयंट प्रोग्राम आमच्या पिसुल्ल्या पंचायतीन आसा दिसता. पिसुल्ल्या आसा पर्यान आसा. 20 पॉयंटांतलें घर. 20 पॉयंटांतलो कोण हात वयर कर. 20 पॉयंटांतलो घर तुमच्या ऑर्डर तुमच्या नांवार आसा? आईच्या नांवार काय बाबाच्या नांवार? कोणाच्या नांवार दिल्ली? तुज्याच नांवार आसा. तुज्या आईच्या नांवार आसा. हांवें कित्याक सांगता 1975 20 पॉयंट जागे 100 स्क्वेअर मिटर जागे हे डायरेक्टली तांकां ऑर्डरी दिल्ल्यो. तांकां क्लास 1 सनद मेळूंक नाशिल्ली. तांच्यांनी बी आपलें तेन्ना घर बांदलें. आतां ती घरां ग्रावंड प्लस 1 बांदल्या पण त्याय घरांक कायदेशीर डॉक्युमेंट ना. ह्याय घराचो क्लास 1 सनद
मॅक्झिमम 5,000 रुपया भरून तांकां डायरेक्टली मेळटली. मॅक्झिमम 5,000 रुपया, त्याच्या वयर जावचें ना. ते 3,000 रुपया कितले तरी जाता. ती डायरेक्टली क्लास 1 सनत म्हणजे जाका ऑर्डर सरकारान तेन्ना दिल्ली तेज्या ऑर्डर डायरेक्टली आतां तेज्या नांवार जातले. आनी इन केस आतां जेका आमी जागा दिल्ली तो थंय रावना, ताज्या ऐवजी जर बी मनीस रावता, ए मनशाक दिल्ले आनी ए मनशान बी मनशाक विकला आनी दुसरो मनीस जर रावता आसत जाल्यार तो प्लॉट आतां तेणी रावता, तेणी लायट आपल्या नांवार घेतल्या, उदक आपल्या नांवार केलां आनी पंचायतीन घरूय बी तें आपल्या नांवार केलां आसत जाल्यार त्या मनशाक मेळटलें, पयलींच्या न्हू. असो कोण आहा जो दुसरो मनीस म्हणजे पयलींच्या नांवार ना, ती पळय ती आसा, बरोबर आसा, तूं आसा, तुका दिवंक नासलो प्लॉट, दुसऱ्याक दिल्लो. आतां प्लॉट तुज्या नांवार जातलो, जेणे करून जो रावता तेका तेजें घर मेळपाक जाय, तेन्नाच तें म्हजें घर जातलें. नाजाल्यार पयलींचो प्लॉट दिल्लो तो परत सोदूंक येतलो आनी परत हांकां भायर काडटलो आनी कोणाक तरी विकतलो. सरकारान पुराय काळजी घेतल्या, बारीक बारीक गोश्टीची काळजी घेतल्या, जेणे करून हें जावपाक जाय म्हणून सरकारान हें केलां. आनी हें सगळें करता आसतना आमी पळयता की आमचें जुनें घर जें गांवांत आसा तें जुनें घर आमी रिपेर करूंक जर वचत न्ही जाल्यार रिपेर करूंक आमकां NOC मेळटा, पंचायती NOC दिना. कारणां वेगवेगळीं आसतलीं. थोडे सेक्रेटरीचें कारण सांगता, थोडे पंचांचें कारण सांगता. हांव कोणाक दोश दिना, ओके. बट आमकां जुनें घर रिपेर करपाक हॅन्स फोर्थ सेक्रेटरी 3 दिसाच्या भितर NOC दितलो. कितल्या? तुमी फक्त एक एप्लिकेशन फॉर्म पंचायतीनूच आसतलो, तो भरपाचो, ताका एस्टिमेट लावपाचो आनी स्ट्रक्चरल स्टेबिलिटीचो एक रिपोर्ट लावपाचो. घर आपूण रावता तें घर आपल्याक जर रिपेर करपाक जाय जाल्यार फक्त 3 दिसांनी पंचायतीच्या मिटिंगेक घालपाचें ना. कितें आमची पंचायतीची मिटींग जावंक ना, राव मातशें म्हणपाचें ना ह्यान फुडें कोणीच. डायरेक्टली आनी 3 दिसांनी जर तुमकां दिना जाल्यार तुमी विश्वजिताक फोन करात. हांव खोटें सांगना. जायी काय नाका 3 दिसांनी? जायी काय नाका? जायी जाल्यार म्हाज्या बरोबर भारत माता की 3च दिसांनी जायी. दुसरी गजाल आमी पळयता की मॅक्झिमम आमच्या जुन्या घरांनी आमी एकत्र कुटुंबान पयलीं रावताले, बरोबर काय न्ही? 2 भाव एकत्र रावताले, 3 भाव एकत्र रावताले. झगडी जाताली काय ना? जाताली काय ना? कित्या खातीर जाता सांगा? उदका खातीर जाता, लायटी खातीर जाता, बरोबर काय न्ही? टॉयलेटी खातीर सुद्दां जाता. लायटी खातीर जाता. 6 म्हयन्याचें बील हांवें फारीक केलें म्हणटा, आतां 6 म्हयन्याचें तुवें फारीक करपाचें, मागीर लायट कट जाता आनी बील घेवन बाबा कडेन येता. हे ना, तूंच फारीक कर म्हणून. खूब जाण आसात, आमी 6 म्हयने फारीक केले, तेंच्यांनी फारीकूच करूं ना म्हणटा, आतां कट जाला, आतां कितें करपाचें? ना जाल्यार तो भाभी कडेन वयतले. ह्यो गजाली हांव खोटें सांगना, हे गोंयभर सगळ्या गांवांनी जाता. तेन्ना मूळ घरांत एकत्र रावता, ताका एकूच लायट मिटर आसा, एकूच वॉटर मिटर आसा, एकूच टॉयलेट आसा, एकूच ना. म्हणून सरकारान ठरयलें की बायफर्केशन सर्टिफिकेट विदीन 7 days दिवप. दोगांय भावांनी जर फॉर्म भरून एप्लाय केले आसत, आमकां आमचो घराचो नंबर आसा 40 जाल्यार 40A आनी 40B दोगांयकूय डिवायड करून दिवप. तांच्यांनीच आपलें पार्टिशन, 3 रूम म्हाका 4 रूम ताका, कितें तें तेंच्यांनीच करून दिवप. तुमी वांटे करूंक वचूं नाकात, कारण तेच वांटे करून दितले. बट दुसरो नंबर B नंबर दिता आसतना ताका NOC फॉर द लायट कनेक्शन, NOC फॉर द वॉटर कनेक्शन, इवन दो सेपरेटली जर ताका टॉयलेट सुद्दां घेवपाक जाय आसत जाल्यार NOC फॉर द टॉयलेट कनेक्शन सुलभ आमी अजुनूय बी परत दिवपाचें आसा. जर सेपरेट टॉयलेट कोणाक जाय पडलो आसत जाल्यार ताका नवीन टॉयलेटूय बांदून दिवपाचें सरकारान प्रोविजन केलां. इतकेंच न्ही, अटल आसराच्या अंतर्गत फाटल्या दिसांनी आमी ऑर्डरी वाटल्यो, बरोबर काय न्ही? कितल्यो 150-200 सुमार वाटल्यो तुमी. थोड्या जाणांनी कंप्लेनी कितें केला खबर आहा? 75,000चो इन्स्टॉलमेंट आयलो काय दुसरो भाव कितें करता जाणा? कितें करता? ऑब्जेक्शन दिता, अर्दे पयशे म्हाका मेळोंक जाय म्हणून, त्या घराचेर म्हाजोय रायट आसा म्हणून. हॅन्स फोर्थ आमी A आनी B केले काय दोगांय भावांनी एप्लाय केल्या सुद्दां उपकारता. आमी तांकां दोगांयकूय पयशे दिवपाक तयार आसा. हें सरकाराचें धोरण आसा, जेणे करून झगड्यो कमी जावच्यो, जेणे करून तंटे कमी जावचे. मॅक्झिमम लोकांक म्हजें घर ह्या स्किमीचो सगळ्या पर्यंत, घर कायदेशीर करी पासून घराक सेपरेट नंबर घेय पर्यंत, सेपरेट लायट आनी उदक घेय पर्यंत सुद्दां हाजो फायदो आमकां मेळचो म्हणून म्हजें घर ही स्कीम आहा. आनी लास्ट इदेन रिहेबिलिटेशनचे आनी मागीर प्रायवेट लँडार येता. रिहेबिलिटेशनची घरां आमच्या 70च आसा. म्हणजे अंजुना डॅमा खातीर जी नवीन
मोर्ले कॉलनी किंवा बाकीची घरां जी एस्टाब्लीश जाली हांकांय बेनिफीट आमचो प्रयत्न चल्ला की तांकां 1972च्या घरा प्रमाणे फक्त 1,000 रुपया भरून तांकां घर कायदेशीर करपाचो सरकाराचो प्रयत्न आसा. कारण तांकां रिएबिलेट केल्या. तांकां आमी तेंच्यांनी नवीन घर जरी 72च्या उपरांत बांदलां आसत सुद्दां सरकारा खातीर तेंच्यांनी डेडिकेट केल्या. सरकाराच्या प्रोजेक्टा खातीर तेंच्यांनी जमीन दिल्या आनी सरकारान तांकां नवीन तेंच्या सर्वे प्लॅनाचेर घर आसचें ना, बट तेंच्यांनी आपली रिएबिलिटेशनची जर ऑर्डर दाखयत जाल्यार तेंचें घर सुद्दां म्हणजे आमकां कायदेशीर करता आसतना फक्त 1,000 रुपया भरून तांचें घर कायदेशीर जातलें. आनी लास्ट उरलें इट इज अ प्रायवेट लँड. बरेचशे फावटी जागो म्हाजो, म्हाका तो आडोवपी कोण, म्हाका सरकार कित्याक आडयतलो, हांव व्हडलें घर बांदतलो म्हणून बरेच जाण व्हडलें घर बांदता. आनी म्हणजे गांवांनी खूब जाणांनी व्हडलीं घरां बांदल्या आपल्याच जागेन. बट तुमच्या जागेन जरी तुमी घर बांदलें आसत जाल्यार सुद्दां तें घर हें सरकाराचें परमिशन घेवन बांदचें पडटा. ताका कन्स्ट्रक्शन लायसन काडचें पडटा, ताका ऑक्युपन्सी घेवची पडटा, TCPचो एप्रुवल घेवचो पडटा. आनी हें जर घेवंक ना जाल्यार तें घर हें बेकायदेशीर, जाका आमी इल्लिगल म्हणटा, इरेग्युलर म्हणटा, इरेग्युलर म्हणटा, इल्लिगल न्ही इरेग्युलर. आमी 200 स्क्वेअर मिटराचो प्लॉट विकतो घेतला आनी तितूर घर बांदलां. पूण म्हणटा हांवें म्हाजो प्लॉट घेतला, हांवें घर बांदलां, बट तें सुद्दां घर हें इरेग्युलर घर आसा. तेंय घर हें कायदेशीर घर करचें पडटा, प्लॉट जरी तुजो जालो आसत. आनी 28 फेब्रुवारी 2014 पयलीं ज्यांच्यांनी ही घरां बांदल्या तांकां ही संदी आसा घरां आपली कायदेशीर करून घेवपाची. तो रुका म्हणजे रेग्युलरायझेशन ऑफ द अनऑथोरायज्ड कन्स्ट्रक्शन हाच्या अंतर्गत तेंच्यांनी आपलो फॉर्म भरचो आनी हो फॉर्म भरल्या उपरांत तांच्यांनी डेप्युटी कलेक्टराडे सबमीट करचो. आमी पयलीं फक्त 28,000 सुमार एप्लिकेशन येयली, 8,000 क्लियर जाली. कोणाचें घर मोटें आसलें, 200 स्क्वेअर मिटराच्या पेक्षा चड आसलें, सेटबॅक नासलो, रस्तो नासलो, हेका लागून खूब जाणांची घरां ही रेग्युलरायज जायनासतर उरलेलीं. बट आतां ही प्रायवेट लँडांत बांदलेलीं सगळीं घरां ही ह्या रुकाच्या अंतर्गत हे फावटी रेग्युलरायज जातली. तांच्यांनी बी परत एकदां जर कोणी एप्लाय करून त्यांचो फॉर्म जर डेप्युटी कलेक्टराडे पेंडींग आसा जाल्यार सेम फॉर्म फॉलोअप करचो, तोच फॉर्म धरून तेंचें घर कायदेशीर घर जातलें. बट ताच्या व्यतिरिक्त जर कोणी एप्लाय करूंक ना अजून जाल्यार तेणी रुकाच्या अंतर्गत परत एकदां एप्लाय करप हें गरजेचें आसा. हो शेवटचो प्रकार. आनी हें सगळें सांगता आसतना 1972च्या पयलींची घरां कायदेशीर जाली, बट ताच्या उपरांतची आमी रेव्हेन्यू लँड, आल्वारा लँड, 20 पॉयंट प्रोग्राम आनी आमी आत्तां सांगलेले कोमुदिजात लँड, इतक्याय जाणांक सरकारान पयल्या हातूंत जें हांवें सांगलें ती जागा तुमच्या नांवार केली, बट घर तुमचें कायदेशीर करपाक जाय. हांव परत सांगता, जागा नांवार जाली म्हणजे घर कायदेशीर जालें न्ही. जागा जेन्ना तुमची सपोज 20 पॉयंटाची 3,000 रुपया भरूनच जाली जाल्यार तेंय घर कायदेशीर करपाक जाय. गव्हर्मेंट लँडांतली जर तुमकां सपोज आमी म्हणटा तशी 15,000 रुपया भरून जाली जाल्यार ताजेर 72च्या उपरांतचें जर घर आसत, हांव कित्याक सांगता, बऱ्याच जाग्याचेर आपलें मूळ घर आसलें, दुसऱ्या भावान काडलें, सायडीक घर बांदलें, अगेन इट इज इन द आल्वारा लँड, जाल्यार मूळ घर हें तुमचें कायदेशीर घर जालें 1972च्या प्रमाणे. बट ताच्या सायडीचें घर हें कायदेशीर जावंक ना, ती जमीन तुमकां आत्तां मेळ्ळ्या. तें घर कायदेशीर करपाक तुमी रेग्युलरायझेशन ऑफ द अनऑथोरायज्ड कन्स्ट्रक्शन हाच्या अंतर्गत परत फॉर्म भरचो पडटलो आनी तें घर हें घर कायदेशीर करचें पडटलें. बट हें सगळें करपाक हांव मुद्दामून सांगता, रेग्युलर घर जर आमच्या 70रीन बांदलें म्हणजे सगळीं परमिशनां घेवन ताका टायम खूब लागतालो पयलीं. म्हणजे तो टायम आमी म्हणटाले 6 म्हयने लागतालो, 7 म्हयने लागतालो. बट योगायोगान तुमी तें परमिशन घेवंक ना. बट तेंच्यांनी भरता आसतना सरकाराचे 50,000 किंवा 60,000 सरकाराच्या तिजोरीन रेग्युलर घर बांदपाक भरलां जाल्यार आतां तुमी बेकायदेशीर बांदलें हेजो अर्थ तें डायरेक्ट रेग्युलरायज जालें न्ही. तुमकांय बी विदावट फायन तितकेच पयशे भरून आपलें घर कायमचें रेग्युलरायज करून घेवपाक जाय. हें परत परत जावचें ना. म्हणून सगळीं घरां वन टायम कायदेशीर करपाक आमी म्हणटा की गोंयांत कूळ आनी मुणकार हो कायदो आयल्या उपरांत म्हणजे मुणकाराच्या नांवा वयलें घर आजुनूय बी लोक कोर्टांत फायट करता. म्हणजे मुणकाराचें घर ताच्या नांवार जावपाक ताका मामलेदारान जवळपास 6 वर्सां सुद्दां वयचो पडटा. हांव खोटें सांगना, मुद्दामून काडून पळयात. रेव्हेन्यू लँडा वयलें घर जर तुमच्या नांवार करून घेतले तुमी अंडर सेक्शन 38 जाल्यार तें घर नांवार करपाक म्हणजे कितलोय जरी प्रेशर लायलो धुकल्ली सुद्दां जाल्यार 4-4, 5-5 वर्सां वयता तें घर तुमच्या नांवार जावपाक. कारण सगळ्यो NOC मागीर ती PWDची आड, हेल्थाची आड, फॉरेस्टाची आड, हेजी आड, तेजी आड 5-5, 6 वर्सां वयता
ते घर कायदेशीर करपाक. बट आमच्या सरकारात म्हजें घर ह्या योजनेच्या अंतर्गत आमी तुमकां उतर दिता आमच्या कॅबिनेटाच्या वतीन 6 म्हयन्याच्या भितर फुडल्या तुमी सगळ्या जाणांनी फॉर्म भरपाचे. येता त्या 6 म्हयन्यांक म्हणजे आतां तरी आमी टोकन फॉर्म सगळ्या जाणांक वाडटले. जेका जो लागता म्हणजे कोणाक कोमुदतीचो लागतलो, कोणाक आल्वाराचो लागतलो, कोणाक 20.15 लागतलो, कोणाक रेव्हेन्यू लँडांतलो लागतलो, कोणाक 1972च्या पयलींचो लागतलो, तो फॉर्म तेणी घेवचो. किंवा कोणाक डबल फॉर्म लागतले 1972चो पयलीं रुखाचो मागीर आतां घेवचे. पण फाल्यांच्यान मामलेदाराच्या ऑफिसान किंवा डेप्युटी कलेक्टराच्या ऑफिसान गडबडीन तुमी वयचे न्ही. फुडल्या 3-4 म्हयन्या भितर तुमचे मंत्री बाब विश्वजीत राणे, आमदार बाब डॉक्टर देविया राणे ही सगळ्या पंचायतींनी डेप्युटी कलेक्टर मामलेदार हांकां घेवन कॅम्प लायतली. खंयच्या पंचायतीन केन्ना कॅम्प आसतलो हाज्यो डेटी फिक्स करतले. ते फॉर्म थंय सगळे भरून घेतले. ते फॉर्म भरून घेतल्या उपरांत सबमीट करतले. तुमकां फावटी मारच्यो पडच्यो ना. हांव परत एकदां सांगता, विरोधकांनी जायती टिका करुनी आमचें सरकार हें तुमच्या खातीर आसा. आनी म्हणून म्हटलां आमी म्हजें घर हें एक टायम कायमचें रजिस्टर्ड करून तुमच्या परमनंटली नांवार दवरपा खातीर. आमी तशें म्हटलां, मनीस जल्माक येता आसतना कांयच घेवन येना, वयता आसतना कांयच घेवन येना. आपलें एकूच घराचें स्वप्न जें पुराय करता तें आपल्या फुडल्या पिळगेक तें घर आपल्या त्याच्या नांवार मागीर जावचें आपल्या उपरांत हें तेजें स्वप्न आसता. आनी हेंच स्वप्न साकार करपाक आमच्या सरकारान म्हजें घर ही योजना हाडल्या. आनी म्हाका खात्री आसा म्हजें घर ह्या योजनेच्या अंतर्गत ह्या 6 म्हयन्या भितर जरी आमी फॉर्म सगळे डिस्ट्रिब्यूट करपाक शकले आसत जाल्यार फुडल्या 6 म्हयन्या भितर ईच एंड एवरी जो मनीस जो फॉर्म भरतलो, म्हणजे हांव परत सांगता, एकूय मनीस फॉर्म भरल्या उपरांत तेका सनद मेळनासतना, तेका ऑर्डर मेळनासतना उरची ना. प्रत्येक मनशाक ताजी ऑर्डर ज्या पद्दतीचो फॉर्म तेणी भरला त्या पद्दतीची ऑर्डर ताज्या हातांत मेळटली. हाज्या खातीर आमचें सरकार सदोदीत कार्यरत आसतलें. विरोधक जायते सांगुनी तांकां आतां कळून चुकलां की म्हज्या घराचो इम्पॉर्टन्स कितें तो. कारण गोंयकाराक कळून चुकलां की 60 वर्साच्या उपरांत पयले फावटी जर मुणकारियल केसीक झगडून सुद्दां जें काम जावंक नासलें तें सरकारांत फक्त तुमी एक फॉर्म भरून दिल्या उपरांत तें घर तुमच्या नांवार जावपाचें काम म्हज्या सरकारांत केलां. म्हाका खात्री आसा की आमी हें म्हजें घर ही योजना पूर्ण यशस्वी करपाक सत्तरींतली पुराय जनता सरकाराच्या बरोबर आसतली. सरकाराची ही स्कीम आमी 100% हांवें म्हटलें की पुराय गोंयांतल्या 40 मतदारसंघात हांव इंडिविज्युअल लेवलाची स्कीम ही एक्सप्लेन करता. इतक्याच खातीर म्हाका तळमळ आसा, म्हाका कळकळ आसा. म्हणजे प्रत्येक गोंयकाराचें घर हांवें पळयलां म्हणून सांगलें हांवें. कोर्टाची एखादी ऑर्डर येयल्या उपरांत एखाद्याचें घर मोडटा आसतना हांव मुद्दाम सांगता की तें एकदां घर मोडलें पळय न्ही आनी गाळी जेन्ना सवपाक लागलें म्हज्या भयणीन म्हाका फोन केलो, बाबा तूं कित्याक गाळी सवता काय म्हणून इतकें, कित्याक घर मोडलें तूं. म्हणलें हांवें घर मोडूंक ना, घर कोर्टाच्या ऑर्डरींत मोडलां. म्हाका चिंता आसा म्हज्या प्रत्येक गोंयकाराची, पेडण्या पासून काणकोण पासून आनी वाळपय पासून दाबोळी पर्यंत प्रत्येक आशिल्लो गोंयकार हो आमचो गोंयकार आसा. आनी त्या गरीब मनशाचें घर हें कायदेशीर घर तेज्या नांवार जावचें. ल्हानशी झोपडी आसतली बट ती तेज्या नांवार जावची. फाल्यां सकाळीं तो तेजो कदाचीत नॅक्स्ट जनरेशन बरें घर बांदूंक शकतलो आसत जाल्यार ते पेपर तेज्या आतां नांवार जावप गरजेचें आसा. म्हळ्यार एक गजाल सांगता हांव, हाज्या फुडें जमीन एनक्रोच करूंक मेळची ना. हाज्या फुडें नवीन घरां गव्हर्मेंट लँडांत बांदूंक मेळची ना. नाल्यार लोकांक इतकें दिसत की ना आतां सरान एकदां केलां, मुख्यमंत्र्यान एकदां सांगलां आमी आनिकूय बी लोकांक आनीक घरां बांदया म्हणून जावचें ना. घरां बांदता आसतनाच मोडली वयतली. बांदल्या ती आमी रेगुलरायज करता. नो डावट आमी सांगलां आमी एकूय घर मोडचें ना, बट एनक्रोच आनीक करपाक मेळचें ना. शेवटी सरकाराची लँड ही आमची लँड. आमकां फुडल्या प्रॉस्पेरिटी खातीर ती लँड जर सांबाळून दवरपाक जाय आसत जाल्यार ती दवरप हें गरजेचें आसा. आनी म्हणून तर म्हजें घर जेंच्यांनी विरोध केला तांकां विसरूं नाकात. म्हज्या घराचो जेंच्यांनी विरोध केला तांचे चुकून जर तुमचे कोणी वाळपय सहसा येयनात ते चुकून जर कोण आयले जाल्यार तांकां सांगात तुमच्या मनशांनी आमकां विरोध केला हें तांकां कळपाची गरज आसा. आनी हें तुमी सांगपाक जाय. आनी म्हजे घर ही योजना आमच्या सरकारात 100% तुमी हांगा जमलेल्यांची सगळ्यांची घरां ही रेग्युलरायज करपा खातीर हांगासर केल्या. तुमचो सगळ्यांचो साथ, तुमचो सगळ्यांचो आशिर्वाद म्हज्या सरकाराक असोच आसचो हें सांगपा खातीर हांव हांगासर आयला. आसतलो काय ना? आसतलो जाल्यार दोनूय हात वयर उखलून म्हज्या बरोबर दोनूय हात. भारत माता की, भारत माता की, भारतीय जनता पार्टीचा वंदे, मोदी जी आप आगे बढ़ो. खूप खूप धन्यवाद.
मालकी हक्क ही दरेका सामान्य मनशाची इच्छा आणि ही इच्छा आयज पुराय करपी म्हजे घर ह्या येवजणेचे अर्ज आम्ही आता वितरीत करता. पयले नाव आसा नाणूस वाळपय सत्तरीच्यान आनंद जगन्नाथ गांवकर. आनंद जगन्नाथ गांवकर तांच्याकडे मागता की तांणी माचेर येवचें. जोरदार ताळयांचो आवाज येवनी. दुसरे नाव आसा झैनुल आबेदीन शाह वाळपय सत्तरी. झैनुल आबेदीन शाह वाळपय सत्तरीच्यान. एप्लिकेशन फॉर सर्टिफिकेशन ऑफ एक्झिस्टिंग स्ट्रक्चर इन प्रायव्हेट लँड. तिसरे नाव आसा प्रणव काकडकर ब्रह्मकरमरी नगरगाव सत्तरी. प्रणव काकडकर ब्रह्मकरमरी नगरगाव सत्तरी. एप्लिकेशन फॉर सर्टिफिकेशन ऑफ एक्झिस्टिंग स्ट्रक्चर इन प्रायव्हेट लँड. मुखाल्ले नाव आसा श्यामसुंदर राघोबा मडकईकर वाळपय सत्तरी. श्यामसुंदर मडकईकर. ताजे फुडले नाव आसा श्यामसुंदर गोपाळ गांवस मासोडे वाळपय सत्तरी. मुखार आसात एकनाथ लक्ष्मण बोरयेकर. सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर रेग्युलरायझेशन ऑफ अनऑथोराइज्ड कंस्ट्रक्शन. एकनाथ बोरयेकर. मुखार आसात चंद्रकांत परब पिसुर्ले सत्तरी. चंद्रकांत परब रिगार्डिंग एप्लिकेशन फॉर रेग्युलरायझेशन ऑफ ग्रांट अलॉटमेंट ऑफ एनक्रोच कम्युनिदाद लँड. चंद्रकांत परब. ताजे फुडें आसा विजय परब पिसुर्ले सत्तरी. मिलिंद परब पिसुर्ले सत्तरी. मिलिंद परब. मुखार आसा रूपा महादेव राणे पडोशे सत्तरी. रिगार्डिंग 20 पॉइंट प्रोग्राम फॉर्म कैटेगरी ए रूपा महादेव राणे. ताजे उपरांत आसा दीपक रामचंद्र गांवस. दीपक रामचंद्र गांवस रिगार्डिंग 20 पॉइंट प्रोग्राम फॉर्म कैटेगरी सी. दीपक गांवस. श्यामसुंदर गांवस. मुखार आसा तुकाराम परब. ताजे उपरांत आसा संध्या राजेंद्र आसगांवकर. संध्या राजेंद्र आसगांवकर. ताजे उपरांत आसा मीरा राजपूत.
नीना राजपूत. मुखार मागता डेप्युटी कलेक्टर लक्ष्मीकांत